there is an anxiety in the minds of the people of Santa Cruz constituency due to accident-prone zone in Mercy Circle. Mercy Circle. Speaker sir, CM सराक हे मातशें क्वेश्चन इम्पॉर्टंट मातशें CM सरांनी मातशें आयकचें. स्पीकर सर कितें जाला ह्या मेर्शे सकलाक एक 13 रोड कनेक्ट जाता आनी अशें 13 रोड न्हू म्हाका दिसता आख्ख्या गोंयान अशें 13 रोड विसर कनेक्ट जालेले ना आनी ह्या कारणान कितें जाता थिंगा कंजेशन जाता आनी चड गरज आहा जे आमचे सर्वीस रोड आहा आनी हायवे जो येता आमचो मेन हायवे तो हायवे सेपरेट जावंक जाय आनी दुसरे रोड मदें कनेक्ट जावंक ना तेका वयल्यान फ्लायओवर वा ओवरऑल इम्पॉर्टंट अशें घालून हे प्रॉब्लम सॉल्व करूंक जाय. आनी कितें जाला स्पीकर सर आतां म्हापशासान जो रोड येता सकला देंवता तो न्हू सर्वीस रोडाचेर देंवलेलो आहा आनी तो देंवलेल्या कारणाक न्हू थिंगासर आमचे लोक थिंगा बिजनस करता आनी बिजनस करता तांकां वचपाक थिंगा त्रास जाता. तांकां वयतलो जाल्यार खूब प्रॉब्लम जाता आनी तांकां हिंगा पर्वरीसान तांकां येवचें पडटा कित्याक तेंचे प्रॉब्लम बगर ते येता म्हाज्या फुड्यान आनी इम्पॉर्टंट हे काम हे गोंयान ऑनरेबल सीएमाक हे चडांत चड इम्पॉर्टंट कित्याक 13 रोड म्हाका दिसता आख्ख्या गोंयान विसरूच कनेक्ट जायना. डेली थिंगा एक्सिडेंट जाता अशें बारीक जाता कित्याक गाडयो फास्ट येना कित्याक कंजेशन आपणाक स्लो जाता गाडयो आनी हे प्रॉब्लम कशे भाशेन सॉल्व जावंक जाय. थँक्यू.